आसा की न्यू वाड्याचो सकयलो भाग आणि आता आम्ही सगळ्यांचो जन्म पसून हांगा जालो, हांगा सगळ्या वाडेकारांचो पसून हांगाच जन्म जालो, पूण हांगा सदांच लोक भयान न्हिदताले कित्याक हो एक लँडस्लायड प्रोन एरिया आशिल्ली, म्हणजे झोन आसता पळय जे लँडस्लायड जावंक शकता. सो अशें कितलीक वर्सां ते भयानूच न्हिदताले आनी तो भंय एकदां खरो जालो. एकदां एक बोल्डर येवन हांगा एक दुर्दैवान एक बायले मनशेचे अंत जाले आनी खंय तरी ताजो चलोय बी रस्त्यार पडलो. मागीर आमी हो प्रोजेक्ट हातान घेतलो. इमिडिएटली आमी सरकारा कडल्यान अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंट हो सँक्शन करून घेतलो. मोठो प्रोजेक्ट अरावंड 5 crores प्रोजेक्ट आसा आनी तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार रॉक बोल्डिंग एक सुंदर प्रकारचे टॅक्नॉलॉजी वापरून केल्लें आसा. सो फाल्यां सकाळीं लँडस्लायड जावपाचे चान्सीस हांगा खूब कमी जाता आनी हो प्रोजेक्ट इतलो सुंदर आसा की असोच सपोज एक्सटेंड केलो म्हाका दिसता ह्या फूल वाड्या वयल्या लोकांक भयान न्हिदचें पडपाना. न्हीद म्हणटा ती सगळ्यांक गरजेची आनी न्हिदूच ना जाल्यार कांयच ना. पूण आज हांव सरकाराचे देव बरें करूं म्हणटा. ऑनरेबल आमचो CM प्रमोद सावंत सर, WRD मिनिस्टर आमचो सुभाष शिरोडकर हांणी इमिडिएटली आमचे प्रपोजल एक्सेप्ट करून 5 crores सँक्शन करून आज हे काम स्टार्ट आसा आनी थोड्या टायमान म्हणजे ही फूल एरिया आमी कंप्लीट करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आनी इवन जेन्ना हें काम स्टार्ट जाल्लें, इवन आमी जो थंय बायल एक्सपायर जाल्ली ताका पसून अरावंड 3-4 लाखाचे आनी 4 लाखाचे ताका कॉम्पेन्सेशन दिवन ताची सगळी वेवस्था करून आमी भायर काडल्या. आज खूब उमेद जाता हें काम पळोवन. लोकांच्या जे गांवकार आसा हांगचे तांच्या तोंडार हॅपिनस पळोवन आमकां चड उमेद जाता की तांकांय खंय तरी कळ्ळें की हें काम कंप्लीट जाता तेन्ना खूब आमकां सेफ्टी मेळटली आनी आमी सुशेगाद न्हिदूंक शकतले म्हणून. सो खूब बरें दिसता हें काम जाता आसतना. आयज आमकां 40 वर्सां मायज जाली. इतली वर्सां आमकां रात पावस येयलो की आमकां इतली भिरांत दिसताली. न्हिदोंक फॅमिलीक आमकां इतलें आमकां 10-20 घरां आहा. रातचें म्हणटा ती कोणूच न्हिदनाशिल्ली, भिताली. कित्याक एवरी इयर कितें ना कितें हांगा कॉलेप्स आशिल्लो, फातर देंवताले. आयज 4 वर्सां जाले मेन इन्सिडंट जावन आमगे पयलो आशिल्ल्या आमदारान कांयच हेल्प करूं ना आमकां. आयज 1 वर्सा भितर दाजी सरान आमकां इतलें हेल्प रिलीफ दिला, लायफ टायम रिलीफ दिला आनी हेजें आमकां तें बांदून दवरलेलें आहा न्हू तें आमकां लायफ टायम आतां प्रॉब्लम कांय ना. आमी इतले हॅप्पी आहा की वाड्या लोक दाजी सरा लागून कित्याक आमकां आयज ताणें बरें रिलीफ करून दिला. आमी गोंयांत रावतालीं, इतले दीस कोण येवन तोंड दाखोवन वयताले, मागीर फाटीं वळून पळयत नाशिल्ले. हे दाजी सरकारान बाबड्यान आमची हें घेतलें, फुडाकार घेतलो आनी अर्दे तरी तें काम जालां. जावं देव बरें करूं तेजें. हांगसर हें न्हू वयलें न्हू खडप पडोन न्हू हांगसर एक न्हू बायल हें जाल्ली आसा. हें जाली 2-4 वर्सां जालीं आतां. आमी हें खडपाक लागून खूब भिता. रातची आमकां न्हीद पडना आनी आतां ताजी बाईन आतां फुडाकार दिला की हें बांदपाक आतां अर्द काम चालू आसा आनी फुडेंय बीन न्हू खडपाची अशीच कोसळटा पावसान पावस. आमी ताजी बाई कडेन मागता की फुडेंय बीन आमकां रिटर्निंग हॉल बांदून दिवचें म्हणून. देव बरें करूं.